ब्रेस्तारा मुरगांव पालिका वेंचणुके खातीर 27 उमेदवारांनी अर्ज भरल्यात. सद्याक आतां मेरेन मुरगांव पालिका वेंचणुकेक 157 उमेदवारी अर्ज आयल्यात म्हण मामलेदार धीरेन बाणावलीकरान म्हायती दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर मुरगांवच्यान प्रसाद नायक. अनिता कर्जेकर कॉलनीन रावता वॉर्ड नंबर 1. सो पयलीं हांवें फॉर्म भरलेलें. फॉर्म भरतकूच एक बरोसो कॉन्फिडन्स येयलो म्हाका, पण तें जावंक ना, जनरल जालो. सो आनी एकदां हांवें आतां फॉर्म भरला. सो फॉर्म भरपाचें कारण म्हणल्यार लोकांचो खूब डिमांड आसलेलो, ताका लागून फॉर्म भरला आनी कॉन्फिडन्स आसा. हांवें फॉर्म भरले कित्याक लोकांचो डिमांड आसलेलो, कितें तूं आमकां जाय म्हणून. आनी आमी अशी खूश आसलेली म्हणून लोक सांगतालो तुका एक कँडिडेट म्हणून दवरला म्हणून. आमचे वॉर्ड नंबर 1 सगळे लोक खूश आसलेले. मागीर सडनली हें जालें आनी SC वॉर्ड जालो. SC वॉर्ड जायना फुडें सगळ्या लोकांक परत हें जालें, हें कितें केलें तुका पयलीं कँडिडेट म्हणून डिक्लेर केलें आनी मागीर अशें SC वॉर्ड कित्याक जालो? हांव म्हटलें म्हाका कांयच खबर ना म्हटलें, पूण पळोवया म्हटलें, देवाची कृपा, परत कितें जावं शकता म्हटलें हांवें. आनी म्हाका दिसता म्हटलें 100% लेडीज वॉर्ड जातलो म्हणून. आनी लेडीज वॉर्ड आज जालोच. आनी लोकांनी म्हाका फोन केलो आनी म्हणू लागलें कितें गो तूं भरना गो फॉर्म भरना गो भरना तें बरें म्हटलें. देवान एक बरी संदी दिली म्हाका म्हटलें आतां लेडीज वॉर्ड जनरल जालो भरता म्हटलें. हांवें वॉर्ड नंबर 7 फॉर्म भरलेलें आसा. गेले पार्ट खंय ते बीन एक फ्रेंडशिपाक लागून हांवें विड्रॉल केलेलें. एक 15 हांवें मुन्सिपाल्टीन जी काम केलां आमची लोकांची वॉर्ड नंबर 7 जेन्ना हांवें विड्रॉल केलें तो लोक म्हाका आमचो येवन म्हाका सांगपाक लागले समीर तुवें कितें केलें, आमी सगळे तुजे बरोबर आसलेले. तेन्ना म्हाका तो व्यू कळ्ळो लोकांचो आनी तो लोक परतून म्हाजे कडेन येयलो. तो येयले उपरांत म्हाका सांगपाक लागले की एक कोर्टाचे खंय ते बीन एक जस्टीस जाले आनी परतून हात तेच प्लेसीर लुगारार हांव येयलो. आनी म्हाका लोकांनी म्हणपाक लागले ओ चान्स तूं सोड नाका, आमी तुजे बरोबर आहाय. आनी तशेंच हांवें परतून हांवें नॉमिनेशन फॉर्म भरलें. मुरमुगांव मुन्सिपल कावंसील इलेक्शनाक आयज टोटल 27 नॉमिनेशन फायल जाल्या. आयज मेरेन टोटल फॉर्म्स नॉमिनेशन 157 फायल जाल्या. 136 कँडिडेटांनी नॉमिनेशनां फायल केल्या.